मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकां देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या पासून जुदा अपोस्तल आमकां बुधवाराचो संदेश दिवन आसा. तुमचें जिवीत तुमी भावार्थाचेर बांदून हाडा. भावार्थान आसा मला दिगदेणें देवान आमकां दिल्लें. भावार्था वरवीं मात्र आमी देवा वळखूंक शकता. भावार्था वरवीं आमी देवाच्या एकवटान जियोंक शकता. तशेंच पवित्रत्म्यान बरोवन मागणें करा. मागणें जेन्ना आसा आनी बळादी खातीर आमकां देवा लागीं उलोवच्याक, देवा लागीं संपर्क दवरच्याक आनी देवाच्या मोगांत आनी सळावळींत रावच्याक. मागणे मुखांतर आमी देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत जोडून घेवंक जाता. मागणे मुखांतर आमी देवाच्या कृपेंत आनी मोगांत जियोंक जाता. तशेंच जुदा अपोस्तल आमकां सांगता देवाच्या मोगान ती रावा. देव आसा मोग दी आमचो मोग करता आनी आमी एकामेकाचो मोग करून जिवच्या ताणें आमकां उलो दिल्लो आसा. मोगान जियेल्यार मात्र आमचें जिवीत संतोशाचें जाता. तशेंच ह्या संवसारांत आमी शाश्वत रावंक येवंक ना. आमचें सासणाचें जिवीत सर्गीच्या राज्यांत आमकां राखून आसा. त्या देखून जेजून आमकां सासणाचें जिवीत जोडून दवरलां सर्गीच्या राज्यांत. तेका आमी अत्रेगून रावूंक जाय म्हणून जुदा अपोस्तल आमकां हो संदेश दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जे देवळा गेल्या वेळार थंय नाना तरांचे वेपार करनासलें भायर धांवडयता आनी सांगता हें जावन आसा देवाचें घर, मागणेचें घर. त्या देखून देवळांत येवन मागणें करा आनी अशें देवाचें घर नितळ निर्मळ दवरा म्हणून तांकां उलो दिता. हें पळोवन येवन शास्त्री फारे जेजूसरशी येतात आनी ताका सवाल घालतात खंयच्या अधिकारान हें तूं करताय. तवळ जेजू तांकां एक सवाल घालता. जोहान बावतिस्त लोकांक स्नान दितलो हो अधिकार ताका देवातान मेळ्ळो की मनशातान म्हणून विचारता. तवळ शास्त्री फारे जे आपणांतल्या चिंतून पडतात. देवातान म्हळ्यार तो आमकां गुन्यांवकार करतलो. तुमी ताका कित्याक सतमनलो ना म्हूण तो विचारतलो. मनशातान म्हळ्यार लोक आमचेर उपराडटले कित्याक सगळे लोक जोहान बावतिस्त हे प्रवादी म्हूण मानतात. तवळ ते जेजूक जवाब दितात आमी निर्णाव. तवळ जेजू तांकां सांगता हांव खंयच्या अधिकारान हें करता तें हांव तुमकां सांगिसो ना म्हूण तांचे तोंडांत दामता. तर ह्या घडितांत आमी कितें पळयता वैशास्त्री फारेजीव धार्मीक मुखेली ते जावन आसले. देवळांत इतले पुरा व्यापार धंदो चल नासले. ते दोळे दांपून आसले. तांकां कांय पूण वचूंक ना. ते देखून तांची ती जबाबदारी जावन आसली. तांची जबाबदारी करनासतना ते आसले. केन्ना जेजून येवन देवाळ नितळ करता, शुद्ध करता. देवाळ जेन्ना आसा पवित्र जागो म्हूण लोकांक शिकयता तें तांकां आयकूंक जालें ना. ते तांकां मोसर बगता. ते देखून जेजून बरें केलें पळोवन संतोश पावच्या बदला ताका सवाल घालून ताका बरें करचें बंद करून ते पळयतात. वय जेजू आपल्याचें काम मुंदरसून व्हरता. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत तो आयिल्लो आमकां बरें करच्याक, बरी शिकवण दिवच्याक हें काम तो मुंदरसून व्हरता. वय थोडे पडेन पयसो बेंत आनी समाज अशेंच करता. जायतें वायट आसता आनी आमी तें पळोवन घेवन ओगेच रावता. आमकां जबाबदारी आसल्यार सारकी करची ती करिनासतना आमी रावता. कोण एकलो मुखार येवन पयसो बेंत आनी समाजीन तसलें वायट पयस करून पळयल्यार आमी वचून ताका आडपाय दिता. ताणें बरें करिनाशें आमी ताका आडयता. असले स्वभाव आमचे ते आसता. तेतून असलो स्वभाव आसल्यार आमी ताका उडोवंक जाय. कोण एकलो बरें करतना पयसो बेंत वा समाजींत तें पळोवन आमी संतोश पावूंक जाय. आमी बरें करच्या व्यक्तीक सहकार दिवंक जाय. ताणें बरें करचें पळोवन आमी बरें करूंक शिकूंक जाय. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.